हांव विठ्ठल नायक, प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनला. आयज गेली 9 वर्सां आमी एवरी इयर जे आमी लोकोत्सव म्हणटा जे एक्झिबिशन फूड आमचे वेजिटेबल एक्झिबिशन हे करीत येयल्ले आसा. आनी ह्या वर्सा आमची 10वी एनिवर्सरी 10th एनिवर्सरी आसल्या कारणान ह्या वर्सा आमी चिंतला की हांगासर जे आमचे दायज जे आमचे जाणट्यांनी कितें सांबाळून दवरलेले आसा त्याच्या बद्दल माहिती दिवपाक लागून आमचे दायज ह्या नांवान ह्या वर्सा 2 दिसाचो प्रोग्राम करपाचो. आनी जो प्रोग्राम करता आसतनाच खंय तरी एक आर्ट गॅलरी जी आमी 13 तारखेर आमच्या कला आनी संस्कृती मंत्री जे आमचे गोविंद गावडे आहात त्यांच्या हातीन उक्तावण जातले. तशेंच 12 तारखेर गोवा ट्युरिजमाचे मंत्री जे आमचे आसा रोहन खंवटे यांच्या तर्फे जे आमचे दायज हो प्रोग्राम जो आसा त्याचे उक्तावण 12 तारखेक जावपाचें आसा सांजच्या 4 वरांचेर. आनी हे करता आसतना खंय तरी आमी गेल्या वर्सा जी आमची स्कुलाची भुरगीं तांकां हाडली आमी आनी तांकां भाजी कशी रावप आनी भाजी जाली म्हणटकूच तेंचे कशें विकप खंय व्हरून विकप हे तांकां मार्गदर्शन करपाक लागून गेल्या वर्सा आमी 5 स्कुलां जी हलदोनची आसा तांकां आमी 20 भुरगीं प्रत्येक स्कुलाची आपयल्लीं आनी तांकां आमी 12 स्क्वेअर मिटराचो एका स्कुलाक एक प्लॉट करून दिल्लो एका स्कुलाक. आनी त्या हेचे वरसून तेंच्यांनी भाजी रोवली, बरे भाशेन तेंच्यांनी भाजी काडली आनी जी आमी तांकां व्हरून स्कुलांनी परत पावयली. आनी ते करता आसतना तांकां खंय तरी आवड जावपाक लागून ह्या वर्सा आमी चिंतलें की एक फार्म स्कूल स्टार्ट करचें ज्या हेचे वरसून म्हयन्याच्या म्हयन्याक आमी स्कुलाच्या भुरग्यांक आपोवप आनी तांकां हांगासर ट्रेनिंग दिवपाक बरे एक्सपर्ट हाडप एग्रीकल्चराचे आनी तेचे वरी तांकां ट्रेनिंग दिवप जेणे करून आमची जी फुडली पिळगी आसतली जे न्यू जनरेशन तेंच्यांनी खंय तरी शेता कडेन वळचें आनी जी शेतां खंय पडींग आसा ती चालू जावची. त्या हेचे वरसून आमी चिंतलां की ह्या वर्साच आमी क्लबाच्या थ्रू एक 3000 सिडलींग लावप चिली सिडलींग हो एक क्रॉप करपाचो आमी चिंतलेलो आसा क्रॉप कोट. त्याच्या भायर आमी टमाट वांयगी हांगासर रोयल्ली आसा, त्या भायर आंबे रोयल्ले आसा, नाल्लाची झाडां रोयल्ली आसा, सुपारी रोयल्ली आसा, केळी रोयल्ली आसा. आनी हे करता आसतना ते भुरग्यांक वांगडा घेवप आनी तांकां दाखोवप की शेतां आमी कशी सांबाळूंक जाय आनी जी आदले आमचे जे दायज आसा ते तांकां बावड्यांक खबर नासचें ना आतांच्या भुरग्यांक ते खंय तरी तांकां माहिती जावपाक लागून ताका लागून आमी आर्ट गॅलरी चालू करता. आनी ही आर्ट गॅलरी हांगासर वर्साचे 12 म्हयने चालू आसतली. तेन्ना हांव मागता सगळ्यां कडेन जे आमचे नेबर्स आसतले जे आमचे शेतकार भाव आसतले तेंच्यांनी अवश्य येवची हांगासर भेट दिवची. जी हांगासर 12 म्हयने चालू आसतले फार्म स्कूल आसतले जेणे करून फार्म स्कुलान तुमकां कंपोस्ट कसो तयार करप जे वर्मी कंपोस्ट आसतलो मागीर जे आमचे मशरूम कल्टिवेशन जी फिशरी आमची हांगार आसतली गोट्री आसतली पोल्ट्री आसतली हे सगळे आमी हांगासर दाखोवपाचें आहा. तेन्ना हांव मागता सगळ्यां कडेन की सगळ्यांनी येवची अवश्य भेट दिवची आनी जे आमच्या नवी जनरेशन आहा तांकां हेचे बद्दल म्हायती दिवची तांकांय वांगडा हाडचे. आनी हे सगळे करता आसतनाच आमी चिंतला की सांजच्या टायमाक जे स्टेज प्रोग्राम जावचे तेका लागून आमी स्कुलाच्या भुरग्यांक इन्वायट केल्या तेंचे डान्स मागयल्या. तशें आमच्या गांवचे जे ल्हान भुरगे आसा तांकां खंय तरी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा. आनी पयले दिसा मागीर सांजचो आमी जो एक व्हडलो प्रोग्राम दवरलो आसा ऑल गोवा फुगडी कॉम्पिटिशन हे सगळे जातले ते ट्युरिजम आनी नाबार्डाच्या अंडर जावपाचे आसा. आनी दुसरे दिसा जो प्रोग्राम आसा आमी शेड्यूल केल्लो आसा तो जावन आसा आर्ट एंड कल्चराच्या अंडर. तेका आमी इन्वायटेड मांडो आपयल्ले आसा, मागीर इन्वायटेड घुमट आरती आपयल्ली आसा आनी तशेंच माणकुल्या भुरग्यांक लागून आमी ड्रॉइंग थेयल्लें आसा तांकां. मागीर महिलांक लागून जे आमी आमची जी माडाची चुट्टां आसा त्याच्या पासून कितें तरी तेंचे आयटम रेडी करचे हें आमी दवरलेलें आसा. तेन्ना 2 दीस मागता हांव सगळ्यां कडेन येवचे मोठ्या संख्येन आनी प्रोग्रामा जो आमी आहा तो सबोन व्हरचो.